पयली न्हू आमच्या कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सींत एक पिसफूल विलेज आनी ह्या 2 दिसां पळय इतलो व्हायरल जाला एक व्हिडियो ओलेस सिमॉन्साचेर, काँग्रेस लिडर म्हणटा तो आपूण. आनी हेजेर न्हू म्हाका खूब लॉस दिसलें. Being as a senior citizen of Velsao, म्हाका जायते जाणांचे फोन येयले, तूं जायतें उलयत मरे, जायतें तूं आज कित्याक ओगो आहा रे. हांव पयले सुवातेर सांगो सांगो सोदतां, हो सिमोईस ओलेंसू कॅरेक्टर डिफेक्ट आहलो मनीस. तेजे इतले वायरल जाले फोटोज आनी कितें आनी कितें, पूण ताका लॉज ना. Is a character defect न्हू, मनशाक एक कॅरेक्टर डिफेक्ट आसता. He has to change his character defect. दुसऱ्यांक ब्लेम करप, I am Saint आनी दुसरे दुसरे पातकी. आमच्या एमएलएचेर तो जायते एलिगेशन करतालो आनी एवरी एलिगेशनाचे हांवें ताका रिप्लाय दिला की तो म्हणटालो तो शेतां जोत तेजे पयशे खाता आनी कोण सोसायटी कोऑपरेटीव सोसायटीचे हे जाल्यार ताका रिप्लाय दिले. आज हांव ताका सांगूंक सोदिता, तुवें लॉजेक आयला काँग्रेस party. Once upon a time I was a vice president Youth Congress, आमचो कांसालेचो चेअरमॅन आसलो आमचो स्वर्गेस्त सांताराम प्रेजिडेंट आसलो. 4000 वोट आमकां हिंगा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहाय. आयज ती खूंय गेली आनी कोणा लागोन गेली? हे राखणदार म्हूण वेलसां आहाय पळय आनी हो नेरूल सन ऑलेन्स सिमोईस जो येयला, आमची पाड घायला वेलसां, कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी पाड उडयल्या. आनी आज लोकांक दाखयल्या तेगे एटिट्यूड. ते काँग्रेस ऑफिसांत हे बाब पिटेराक तो मारूंक वयता. आरे बाब, पिटर कोण? एक हेजो काँग्रेसाचो president, block president. Is he got a responsibility. तो तेका इंचाता, हे तुवें मिटींग घेयल्या कितें? पोस्टमॉर्टम कोत्तो खंयचो? झेडपीचो. आतां हो पोस्टमॉर्टम करपाक त्या तोवूय जायो, कित्याक कितें जालां, खूंय चुकल्याय हें जाण जावपाक. ताका भायर दवरून तुमी कोता आनी तो तेका क्वेशन कोता. आतां हे पोस्टमॉर्टम कोताय तेजेर झेडपी इलेक्शनूय येयना, फंड्सूय येता. कितू फंड्स येयलोलो पार्टीन, कितू फंड्स धाडलो काँग्रेस पार्टीन ह्या इलेक्शनाक, तोवूय प्रश्न येता. हे सगळे उगती जातो म्हूण कोण पयशे हायले, कोणा कितू पयशे गेले, हे सगळे थिंगा ओपन जातो म्हूण बाब पिटरा तो भितर घेयना. आनी पिटर नासतना ही ही मिटींग थिंगा चालू आहा. आनी ही मिटींग चालू आहा तेन्ना पिटरा तो मारूंक गेलो, मारलो तागे फोंट मारलो तेणें. हांव तो व्हिडियो चोयत न्हू, म्हाका खूब दूख गेलो. Who is Peter? Peter कोण? पिटर एक यूथ काँग्रेस पार्टींतल्यान. ताजो बापूय दोन पार्टी एमएलए, स्पीकर. असलो मनशाचे हितूंतल्यान येयलो, रेपुटेशनाचे येयलो मनशाक तूं फापराव मारता, तूं ताका दुंगण उठोन थिंगा तेज्या आंगार वयता आनी ते सगळे थिंग बसलो आहलोले ते ओगी रावताय. हांव दोग जावन मनशांक वेल्यू दिता. एक तेजो कोण फ्रेंड तो मिडियाचेर उलयला की आपूण त्या घेवन गेल्लो, आपूण गाडयां बसोन आहलो, पूण जेन्ना ताका माताय तो चोयलो आनी आपूण गाडयांतलो उतोन गेलो. हे हेंकां म्हणटाय त्या मनशाच्या आकांता पावताय ते. These are the friends. आनी दुसरो आमचो एलिस्टन यूथ काँग्रेसा जो यूथ, आमचो यूथ वेलसांचो, तो वेर्ना वेर्ना पुलीस स्टेशनाच्या 12 पासून तो पुलीस स्टेशनाचेर.